भिन्ना नुस्त्या केळीचो रस वापरला खोळ भिन्ना भितरले बियो सुकोवन तेल काडटा आनी वयली साली आसता ह्यो जी सोलां सुकयतकूच सोलां जाता. अशें झाडाक लागता जशे मुट्टे बी लागता तशे. पयलें काय भिन्नाच्यो बियो आसता ह्यो गोंयचे हे सोलाचे हे फळ आनी हो आंबो तोळा घोटा हेचे काते जावं सांसव करता आनी हेचे फळाचे सरबत करता. कोकम सरबत. कोकम म्हटल्यार सोलां.